Sogle press bank, my mother's yoker. Eyes, you press Pasca, Papazo, Mukke, Uddish Tomunje, Guiche Roste. Sadiak, Goyan, road safety week, Salvasa. And the road safety week, Kumpoitas, the Sogle, traffic department, as officials, as a pair, Rostanje Rauta, the Santa, helmet, Alpanzai, seatbelt, circle, Alpanzai, roads. जे रूल्स आसा ते फॉलो करपाक जाय, सिग्नल्स फॉलो करपाक जाय, हे सगळे अवेरनेस करता. मात तुमी पळयता आसतले आयज जे गोंयचे जे रस्ते आसा ती रस्त्यांची दुर्दशा जाल्ली आसा. तुमी प्रत्येक कडेन गोंयांत खंय वचा तुमी जो रस्त्यांची हालत जाल्ली आसा ती सारकी विकट जाल्ली आसा. खणकुला एक टायमार अशें स्टेटमेंट केल्लें की जे पॉटहोल्स आसा गोंयचो एकूय पॉटहोल्स आसची ना हो जो स्टेटमेंट आसा हो सीएमान केल्लो. आनी सीएम परत परत सांगतालो की गोंयांत नोव्हेंबराचे एक तारीख पर्यंत एक तारीख जेन्ना जाता तेन्नाच्यान पॉटहोल्स उरची ना. तुमी फाटल्यान पळयता आसतले नोव्हेंबर जालो वर्स जावन गेले मात ते पॉटहोल्स आसात. फाटलो जो व्हिडियो प्ले जाता तेजेर तुमकां क्लियर कट दिसता आसतले गोंयांत कितले पॉटहोल्स आसा ते. आनी अशें अख्ख्या गोंयानूच न्हू आमचे मतदारसंघांत सानंद्रे मतदारसंघांनी भरपूर पॉटहोल्स आसा. आनी परत परत आतां तुमी पळयता आसतले जेन्ना पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर निलेश काब्राल तो सांगतालो आपणान जेट पॅचर हें जें नवीन मशीन आसा हें यूज करपाक दवरिल्लें आसा. आनी तुमी पळयता खूब कडेन जेट पॅचर मशीन यूज जाता परत परत पॅचीस मारता बट तो पॅचीस आसा ते उरत ना. ते पॅचीस रोखडेच वयता. ते टायमिंग जे आसा ते टायमिंगूच उरता ते रोखडेच दोन दिसांनी तीन दिसांनी मातसो पावस पडलो ना ते जेट पॅचराचे जे आसा ते गेले. आनी खूब देवळां जेन्ना एडवायस जो मिनिस्टरूय एडवायस दितालो की तुमी स्टाफांक अपॉयंट करपाक जाय स्टाफांक धाडपाक जाय पॉटहोलाचे फोटो काडून धाडपाक जाय ते एपार घालपाक जाय. आयज तो एप कितें जाल्लो आसा एपार जेन्ना फोटो घातले आमकां जाल्लें आसा एपार आमी जेन्ना फोटो घातले ते फोटो जे येता फोटो घातले सबमीट जाले सबमीट जावन कंप्लीट म्हणून येता पॉटहोल काडूंच ना म्हणल्यार चल्ला तरी कितें जे फक्त नांव दवरिल्लें आसा थोडे कडेन घालता थोडे कडेन ते लेयर घालता परत परत वयता परत घालता. सो अशें चलतले काय कितें हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आयज एडमिनिस्ट्रेशन जो डिफरंट डिपार्टमेंट्स आसा ते डिपार्टमेंट्साचे कॉलॅबोरेशन सारकें ना काय तुमी आपणाक जाय तशें चलोवपाक सोदता पॉटहोल्स जे आसा ते क्लियर करिनासतना आपणाक जाय तशें. आनी स्टेटमेंटा जेन्ना आमी विधानसभेन पासून पळयता स्टेटमेंटा व्हडली व्हडली जाता तुमी दाखया म्हणटा रस्ते खंयचे आसा कितें आसा मात तें कांयच जायना. जेन्ना आमी पळयता आयज रस्त्याची जी दुर्दशा जाल्या ह्या रस्त्याची दुर्दशेक लागून आमचे गोंयकारांक हालत जाल्ली आसा. आयज कितलेशे जाणांचे फाटीचे कोणे म्हणलेले आसा आमकां कितलेशे फोन येता बॅकबोन प्रॉब्लेम जाल्लो आसा कोण पडटा कोण मोडटा कोणाचे हात मोडटा कोणाचे तकली फुट्टा बाकीचे तुमी खूब कितें सांगता कोण पिवन चलयता बीन म्हणून हें तुमी उलयता पूण रस्त्याक लागून पडलो रस्त्याक लागून मोडलो हें कोण उलयना. म्हणल्यार आपणाचेर जो स्वताचो एडमिनिस्ट्रेटीव फॉल्ट आसा जे सरकारान करून घेवपाक जाय इतलो बजेट आसा आनी इतल्या बजेटान जो पीडब्ल्यूडी सगळ्यांकून चड जो हें दवरिल्लो आसा एलोकेट केल्लो आसा तो तेंच्यांनी सिस्टमॅटिकली तो स्लो आसपाक जाय सिस्टमॅटिकली तो एलोकेट जावपाक जाय हें कोण पळयना. मात दुसऱ्यांचेर जो एक ड्रायव्हर कोण चलयता तेजेर तुमी ब्लेम घालपाक नंबर वन तेजेर रोखडेच येता आनी ते म्हणटा बाबा तो पिवन चलयता जो आनी कितें करता ओके पिवन चलयता ही मिस्टेक आसा पूण जेन्ना कोण पिवन चलयना आनी तो मोडटा तेका कोण कॉम्पन्सेशन दितलो. आयज हें कॉम्पन्सेशन कांय ना आनी कोण आपणाचेर कांय घेयना. तुमी पळयता आसतले कितल्योश्यो फायली जो रुलींग पार्टीचो मिनिस्टर आयज कालूच स्टेटमेंट येयला काल पयलो स्टेटमेंट येयला जो रुलींग पार्टीचो एमएलए आसा मायकल लोबो काल इंटरव्यून तो उलयता आसतना तेणें सांगलें की ज्यो फायल्स आसा पीडब्ल्यूडीचे रस्ते करपाक जावं आनी कितें डेवलॉपमेंटल वर्क करपाक लागून ज्यो फायली आसा ह्यो फायलींचेर बेश्टो नोट मारता म्हणल्यार क्वेरी काडटा आनी ती क्वेरी काडून त्यो फायली परत धाडटा. म्हणल्यार आयज अशें चललेलें आसा की सरकारा कडेन फायनान्स आसा काय ना फायनान्साचो इश्यू काडटा जावं आनी कसलो इश्यू काडटा आनी डेवलॉपमेंटल वर्क बंद दवरता आनी तेणें आनी एक स्टेटमेंट केलो की ह्यो फायली कित्याक काडटा कित्याक ऑपोजिशन आसा जावं वर्क ऑर्डरी आसा ते इलेक्शना टायमार काडटले. म्हणल्यार आयज रुलींग पार्टीचो एमएलए
सरकाराचेर डायरेक्ट टिका करता आनी डायरेक्ट सांगता जो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाचेर डायरेक्ट टिका ही की हो सांगता की हो सरकार अपयशी ठरलेलो आसा ह्या सरकाराने कांयच जायना म्हणून आनी हे डबल इंजीन जे गोंयांत आसा आनी वयरूय आसा ते एक टायमार म्हणटा एवरी टायम म्हणटा आमचे कडेन पयसो आसा सगळे आसा आनी पयसो आसा नेगेटीव फंड म्हणून तुमी फायली परत करून धाडटा ह्यो आयज कितल्योश्यो फायली पेंडींग उरलेल्यो आसा आमच्या मतदारसंघांनी कितल्योश्यो फायली पेंडींग उरलेल्यो आसा नेगेटीव फंड हे ते चालूच आसा कित्याक हांव पर्सनली वयता पर्सनली विजीट करता पर्सनली पळयता तेन्ना कळोन येता की ह्यो ज्यो फायली आसा ह्यो नेगेटीव फंडा खातीर पेंडींग दवरल्या म्हणल्यार जेन्ना डबल इंजीन सरकार सेंट्रल बीजेपी गोंयांत बीजेपी इतले पावरफूल सरकार तुमी जेन्ना म्हणटा नाल्यार ह्यो फायली कश्यो पेंडींग उरतात कित्याक लागून पयसो ना हांव पयसो पळयता आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत प्रत्येक वेळार पणजेन तुमी पळया पणजेच्या रस्त्यांची हालत जाल्या कितें आयज स्मार्ट सिटी गोंयची स्मार्ट सिटी सारकी विकट परिस्थितीन आसा रस्त्यान चलोवपाक सारकें हालत ना आयज पाटो सारको हो प्रायम लोकेशन थंयचे रस्ते सारके ना प्रत्येक कडेन खंय वयता थंय रस्त्याक लागून त्रास जो जंक्शन पळया तुमी कदंबा केटीसीचो जो जंक्शन आसा तो सरकार राउंड अपाउट आसा प्रत्येक वेळार थंय खणकुलां पडलेली आसा प्रत्येक वेळार थंय हजरांनी गाडयो येता आनी एवरी टायम मातसो पॅच मारता त्या नंतर परत सेम जालो तेजे सोल्युशन हे कांयच ना स्टाफ जे आसा एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ जे स्टाफांनी ही कामां टायम टू टायम करपाक जाय आयज अशें जाल्लें आसा स्टाफांक काडटा पीडब्ल्यूडीच्या स्टाफांक काडटा कोण नॅशनल गेम्साक घालता कोण G20 घालता कोण इफीक घालता कोण आनी कसलो इव्हेंट येता तेन्ना घालता कोण आनी कितें आसूं इलेक्शनाच्या फुडें इलेक्शन ड्युटी आसा तेका घालतले मागीर काम कोण करतले स्टाफ जे भरपाक जाय आसले पीडब्ल्यूडीचे स्टाफ भरपाक जाय आसले ते आजून पर्यंत भरलेले ना म्हणल्यार जेन्ना तुमचे स्टाफ ना आनी तितून तुमी इतले व्हडले इव्हेंट्स करता सगळे करता ना तुमी एक सेपरेट सेक्शन सेल करपाक जाय ते सेलाक ते काम दिवपाक जाय आयज प्रत्येक मतदारसंघाची जी कामां आसा ती पेंडींग उरता आनी हे जे आसा हे एक्सेप्ट करपाक कोण रेडी ना ते म्हणटा कितें जातले आनी जातले म्हणून फुडें धुकलीच आसा आनी लोकांक त्रास काडीत आसा लोक आपणाचो पयसो जो आसा टॅक्स पेयर्स मनी हो पे करीत आसा टॅक्स भरिना आनी कितें भरिना बील भरिना कट करता तुमी लायटी कट करता उदकाचें कनेक्शन कट करता रोखडेच धाडटा आतां मिटर कट करपाक धाडटा मागीर जेन्ना हे रस्त्यांचें जें काम करपाक जाय हें कोण करतले आनी आजून पर्यंत कोण कट करपाक येता तुमची तुमी तुमकां कोण कट करूं आतां जे इंजिनियर ना हे ना ते ना कोणाक रिस्पॉन्सिबल करता कोणाक रिस्पॉन्सिबल करना फक्त सद्याक चल्ला ते एक्सक्युजीस चल्ल्या हें जायना तें ना हें ना तें ना म्हणून आनी त्रास भोगचो पडटा सामान्य गोंयकारांक त्रास भोगचो पडटा आनी गोंयकार आयज प्रत्येक कडेन तुमी पळयता आसतले हो त्रास भोगीत आसा दुसरें म्हणजे तुमी पळयता आसतले असेंब्ली सुरवात जावच्या पयलू आमच्या मतदार सानंद्रे मतदारसंघान सातान टू कदंबा प्लॅटो हो रोड आसलो आनी त्या रोडाचो जो रिटेनिंग वॉल आसा तो कॉलॅप्स जालो हो कॉलॅप्स जाल्यार आतां ऑलमोस्ट 3 to 4 months जाले 4 months जाले आनी तुमी पळयता आसतलो तो कनेक्टींग रोड मात आजून पर्यंत तशें व्हडलें कांयच जाल्लें ना आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना फक्त कन्सल्टंट जो हे अपॉयंट करता म्हण सांगले कन्सल्टंट अपॉयंट करतले मागीर तेजी फूल हे करतले स्टडी करतले तेन्ना मागीर रिपोर्ट काडटले फुडें काम करतले म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलो आयज हो रोड गेलो मात पणजेन सारकी स्मार्ट सिटी म्हणटा थंय काडटा काडटा न्ही कितें मारता हॉटमिक्स घालता आनी तो हॉटमिक्स 2 to 3 months पासून उरता इतली वायट परिस्थिती जाता कित्याक परत फोडटा काल हांव पणजे भितर गेल्लो थंय हॉटमिक्स घातलो थंय परत फोडलेले क्रॉस केल्ले आसा म्हणल्यार वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी आयज अशें चालू आसा जो टॅक्स पेयराचो मनी आसा तो कंप्लिटली वेस्ट करता आनी जेन्ना थंय गरज आसा थंय जावपाक जाय आनी कंपलसरी बेगिनच्या बेगीन जावपाक जाय लायक जो सातांचो रोड आसा तो बेगिनच्या बेगीन जावपाक जाय कारण आतां रोखडेच फेस्त येतले ओल्ड गोवा जे फेस्त आसा आमचें तें फेस्त येतले आनी थंयच्यान चडशे लोक थंयच्यान वयताले आयज लोकलांक कितलोसो त्रास जाता कितलेशे जाण ते सायडीच्यान येवन GMC येताले मात तेंकां त्रास जाता आनी आमकां सदांच सांगीत आसता आनी आमी परत परत वचून फॉलोअप करता मात फक्त तेंच आसता कन्सल्टंट अपॉयंट करता कन्सल्टंट करता हो करता तो करता आरे अशें समज एडमिनिस्ट्रेशन चल्लें नाल्यार फुडें जीं कामां आसा तीं फुडें कामां जावचींच ना रस्तेय जावचीं ना रस्ते बंद जातले आनी हेकाच लागून ह्याच रिजनाक लागून जेन्ना आमी सांगले जे विधानसभेन आमी सांगलेले की अशें जाता म्हणून लोकांक त्रास जाता लोकांची भेणां पडटा लोकांक व्हडोवन पडटा तेन्ना सांगले खंय पटोलो आसा हो जो विधान आसा हे आमचो PWD मिनिस्टरान विधान केलो की खंय पटोलो आसा ते आपणाक दाखोवचे आपूण तुज्या कडेन येता म्हणून बुलेट रायड आपूण तुज्या कडेन येता
आज खंय गेलो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बुलेट रायडी. तेजे नंतर वचून प्रेसान सांगले की मिनिस्टरान येवचो, हांव व्हरता, हांव रेडी आसा व्हरपाक, विधानसभा चालू आसतना वचून हांव रेडी आसा तुका व्हरपाक आनी दाखोवपाक खंय खंय पोटोल्स आसा, खंय खंय फोर्कुलां पडल्या, खंयचे रोड काबार जाल्ले आसा हे दाखोवपाक रेडी आसा म्हणून. तरी पूण कांय हालचाल कांयच ना. तेजे नंतर इन्विटेशन कार्ड कशें हांवें लेटर केले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरांक, लेटर केले की तुवें येवचो आमच्या मतदारसंघांत, सानंद्रे मतदारसंघांत तर येवचो आनी प्रत्येक कडेन कितें जालां, खंय खंय फोणकुलां आसा, खंय खंय जें काम केल्लें पयलू आसा आनी तेजी फोणकुलां पडलेली आसा ती रिपेर केल्या काय ना ही पळोवची. मात जेन्ना विधानसभेन आसता तेन्ना नेटान थाटान भाशणां दिता, उतरां सांगता, खूब कितें कितें उलयता, ऑन ग्रावंड जेन्ना रस्त्यार येवपाक जाय, बरें ग्रावंडार येवपाक जाय तेन्ना येवपाक रेडी ना. जे आमी सांगलेले तेंका येया येवन तुका हांव आख्खो भोंवडयता, तुका कळटलें ग्रावंड रियलिटी कितें आसा ती कळटली. मात ते आजून पर्यंत जाल्लें ना. आमी आयज परत लेटर गेल्ले आसा, परत रिमांयडर लेटर गेल्ले आसा की मिनिस्टरान येवचो, पळोवची कितें हालत जाल्ली आसा ती. आयज कितलेशे कॉन्ट्रेक्टर आयज अशें जाल्ले आसा, एक एक कॉन्ट्रेक्टराक चार चार पांच पांच कामां मेळटा आनी ते कॉन्ट्रेक्टर बाकीची कामां करीत ना, मागीर स्लो करता, एक करता चार दवरिता. म्हणल्यार कित्याक लागून हे चार चार पांच पांच कॉन्ट्रेक्टरांक तुमी कामां दिता, हे कित्याक लागून दिता? जेन्ना तेंची कामां कंप्लीट जायना, कामां तिनूच दिवपाची आसता, जेन्ना कामां कंप्लीट जायना तेन्ना तेंका दुसरी दिवंक जायना आनी हेकाच लागून मागीर ते डेव्हलपमेंटल वर्क जे आसा ती कंप्लीटली होल्डार उरता आनी ती फुडें वचत ना, चालीक वचना. कित्याक ते मागीर म्हणटा आपल्याक पयसो सारको ना, कोण आनी कितें उरता, पेंडींग उरता, हें उरता, ते इंटरनल तेंचे. पूण लोकांक कितें जाय, लोकांक जाय तो म्हणजे आमचे रस्ते सारके आसलेले आनी रस्त्यार सिस्टमॅटिकली आमी वचपाक शकता आनी भोंवपाक शकता. आयज तुमी पळयता आसतले जे इंजिनियरींग आसा, रस्त्याचे इंजिनियरींग आसा, आयज खूब कडेन रस्त्याचे इंजिनियरींग फॉल्टी आसा. रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेयना, फॉल्टी इंजिनियरींग जाली रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेयना. खंयच्यान रस्ते खंय वचपाचे, कितें वचपाचे हे कोणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना. आमच्यांनी सांगलेले की जे सायनेजीस आसा ते सायनेजीस ना म्हणून. तुमी पळयता आसतले आख्खे गोंयांत कितलेशे कडेन सायनेजीस ना, तशेंच आमच्या सानंद्र मतदारसंघांनी सायनेजीस स्थापिल्ल्यो ना. पूण ह्यो सायनेजीस ना हे विधान जाले, सगळ्यांनी उलयले, आख्खे फॅमिलींनी उलयले, पण तेजे नंतर कितें, तेजे नंतर सेम आजून पर्यंत ते सायनेजीस घातलेल्योच ना. पयशे घेता तुमी, तुमी जो बूक आसा, जो रूल बूक आसा, रूल बुकान सगळें बरयल्लें आसा, पण जे ऑन ग्रावंड जावपाक जाय ते ऑन ग्रावंड जायत ना. विधानां व्हडली व्हडली जाता, जो मिनिस्टर आसा तोंडान जाय तशी उतरां मारता, जाय तशें उलोवन दाखयता, पण जेन्ना ग्रावंडार जेन्ना पळयता तेन्ना सारकी विकट परिस्थिती. आनी ही हेकाच लागून गोंयचो रस्त्यांची हालत वायट जाल्ली आसा. कित्याक मिनिस्टराक जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा तेकाय सारकें पडलेलें ना. आनी हे जे इंजिनियर्स आसा हांकां परत परत सांगचें पडटा, जे डिपार्टमेंटल ऑफिसर आसा हांकां परत परत सांगचें, याद करचें पडटा, नाजाल्यार कोण जागे जायना. सो हे समज दिसता मिनिस्टराक नाजाल्यार तेणें येवचो, नाजाल्यार हेतून प्रूव जातले की मिनिस्टराक खरेंच खबर आसा आनी तो बेश्टोच आमकां सांगता की उलयता की आपूण येता रायडार बुलेटीर येता आनी आपूण पळयता म्हणून, नाजाल्यार तुका सगळें खबर आसा आनी तूं बेश्टोच आपूण ना म्हणून दाखोवंक सोदता. आनी आयज खूब गरज आसा ती म्हणजे लोकांक सारके रस्ते प्रोवायड करपाची. सीएमान हितून लक्ष घालपाक जाय, कारण सीएमान म्हाका दिसना लक्ष आसा कशें, कित्याक ते आयज प्रचार चालू आसा, खंयच्या खंयच्या स्टेटींनी भोंवता सीएम आनी तो तेजो सीएमाचो जो विधान आसा आयज तो विधान थंयच उरला आनी हांगा गोंयान गोंय सोडून दिल्लें अशें दिसता आनी तो दुसरे स्टेटींनी, जे स्टेटीन आयज आपणाची पॉलिटिकल पार्टीक लागून तो खंय खंय भोंवत आसा थंय वचून रावता. आनी हांगा जी गोंय जी स्टेट आसा ही गोंय सोडून दिल्ली आसा, रस्ते सोडून दिल्ले आसा. सीएमान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हे जाता इतले बेगीन सगळे जे रस्ते आसा ते दुरुस्ती करपाक जाय. तुजे जे स्टेटमेंट आसा हे फोटींग म्हणून आयज प्रूव जाता आनी तूं फोटींग ना जाल्यार हे सगळे जाता इतले बेगीन. जो नोव्हेंबर म्हणटा, एक नोव्हेंबर परत लागी पावलो, हो दुसरो नोव्हेंबर जालो, हो एक नोव्हेंबर जावचे पयली तूं ती सगळी जी रस्ते आसा ते सगळे क्लियर कट सारके सिस्टमॅटीक करून दवरपाचे. अशें कितलेच फावटी पयलां की सगळे ऑपोजिशन सांगता खड्डे बिड्डे सगळे, बट केन्ना सोल्युशन हाडिना ते. बट आतां हाडूंक ना तुमी कितें करतले? हाडूंक ना जाल्यार हेजेर कितें ना कितें निशेध मारचो पडटलो. कित्याक आमी एवरी टायम ओगी रावन पळयले, हेज्या फुडें ओगी रावपाचें ना, कारण
लोकांचो लोकांक हालत जाता तुमी पळयता आसतले प्रेस तुमी प्रेस वचून सगळे येता येता वयता आसतना तुमकां खबर आसा बायकान वयता तेन्ना कितें हालत जाता बायकाची हालत पयलू म्हणजे तुमची भेंडाची हेची तेची हालत जाली दुसरे म्हणजे तुमकां एक्सपेंडिचर कितलो वाडटा बायक रिपेअर करपाक टायर वयता तुमचे तुमचे सस्पेन्शन वयता तुमचे इंजिनाची इंजिन कापां जाता सो हे सगळे एक्सपेंडिचर कोण भरतलो कोण भरना वयल्यान तेजेर तुमी इन्शुरंस हे ते वाडत आसा टॅक्स वाडत आसा सो हेका लागून आमी फुडें जेन्ना आमी वयता आयज तेंकां आमी सांगलेले आसा हे प्रेस माध्यमांतसून समज जायना जाल्यार फुडें प्रोटेस्ट करपाचो कितें करपाचो तें फुडें ठरोवन तुमकां सांगतले जेट पॅचर हाडला गव्हर्नमेंटान आणि जेट पॅचर म्हणजे तुम्ही वेस्ट ऑफ मनी म्हणून कित्याक पत्र पत्र फुटत असतले जेट पॅचर पळय तुवें वचून पळयला आसतले खूप फावटी जेट पॅचर जितले कडेन घातलेले आसा जेट पॅचर त्या टायमार घालता आनी तो लेयर जायत रावता आनी मागीर थोड्या वेळान तो जेट पॅचराचो कांय नामो निशान आसना परत आमकां आपोवन सांगचें पडटा ते टेम्पररी थंय जाता पण टेम्पररी कित्याक हांव म्हणटा एवरी टायम टेम्पररी कित्याक जेन्ना तुमी परमनंट करपाक शकना परत 15 दिसांनी जाल्यार म्हयन्यान तुमी परत हाडटा परत घालचें पडटा परत परत वेस्ट ऑफ मनी जालो कित्याक हो जो टॅक्स पेयराचो मनी आसा हो वेस्ट जाता बरें एकदां दोनदां घातलो ओके मात तेज्या नंतर तो जी कामां आसा ती कित्याक कामां जायना ती पेंडींग कितें करता म्हणल्यार हितून क्लियर कट कळटा की एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर आसा ह्या बीजेपी सरकारा कडेन जो सरकार व्हडले व्हडले गुणगान घेता व्हडले व्हडले उलयता तेजे कडेन हो एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक जायना